the private member resolution moved by my colleague Rajesh Faldesai. Speaker sir, हो जो रेजोल्युशन हाडला हो खूब गरजेचो आसा, कारण जो बॉर्डर्स आसा गोंयच्यो ह्यो आजून पर्यंत म्हणल्यार 76 जाल्ले तेच्या नंतर कांयच जाल्लें ना. आनी आतां खूब कडेन आमकां पासून दिसून येता की खूब कडेन तुमच्या भागान पासून बॉर्डर लागता. हे सायडीनूय आमकां पेडण्या बॉर्डर लागता, ते सायडीन 70 सायडीच्यान बॉर्डर लागता, ते सायड धारबांदोडा सायडीन बॉर्डर. प्रत्येक बॉर्डरी कडेन स्पीकर सर आतां अशें जालां, खुबशें एन्क्रोचमेंट जालां आसतलें स्पीकर सर. पण हेजो आजून पर्यंत सरकारा कडेन म्हाका दिसना ते सारको मॅपिंग सिस्टम आसा. बॉर्डरी पासून सारक्यो मार्क केल्ल्यो ना स्पीकर सर. खंय आमचो लास्ट पॉयंट खंय आसा हो पासून म्हाका कोण कर्नाटका पडटा, कोण महाराष्ट्रान पडटा, हे पासून मार्क केल्लें ना. सो हें खूब गरजेचें आसा. आनी म्हाका दिसता हें रेजोल्युशन स्पीकर सर सगळ्यांनी पास करून घेवपाक जाय. तशेंच स्पीकर सर जशें आतां निलेश बाबान सांगलें की खुबशे आजून पर्यंत मिन्स ज्यो प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा लोकांची, मिन्स विलेजीन जी खुबश्यो प्रॉपर्टीज आसा, हांवें मिनिस्टराचे पासून नोंदणी हाडून दिल्लें रिसंटली की एक प्रॉपर्टी हांगा पिलेन गांवान आसा. थंय स्पीकर सर अशें जाल्लें आसा, तेंची बाकीचे म्हणजे नेबराची प्रॉपर्टीचो जो हे आसा बाउंड्री आसा ती भितर पावली स्पीकर सर, भितर पावली. सो आतां अशें कितलेशे आसा म्हटल्यार खुबशे एरियेन अशेंच जाल्लें आसा की हांव नकळो कशें जालें तें, कित्याक आतां तांकां परत अप्लाय करचें पडटा, परत रिसर्वे करचें पडटा. सो हें स्पीकर सर डिपार्टमेंटान करपाक जाय, कित्याक ही डिपार्टमेंटाची मिस्टेक आसा. सो म्हाका तरी दिसता की ओवरऑल ऑल गोवा हे रिसर्वे जावपाक जाय की खंय ना खंय. आनी जो ओल्ड कॅरेस्ट्रल प्लॅन आसा हो धरून म्हाका दिसता ते रिसर्वे जावपाक जाय, ना की आतां येयले आनी थोड्या जाणांनी ऑलरेडी एन्क्रोचमेंट केल्लो आसा. आनी कोण ओनर्स आसा स्पीकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट की थोडे जाण ओनर आसा तांकां घेवन रिसर्वे करपाक जाय. नाजाल्यार अशें जातलें की कोणूय बोलतो येतलो आनी त्या आपणाची प्रॉपर्टी म्हणटलो आनी फाल्यां रिसर्वे जाल्लो. हेजे पयलीं खुबशे जाल्ले आसा हें स्पीकर सर, कित्याक आमकां आयकोन येयल्लें आसा. सो हें खूब गरजेचें आसा. आनी म्हाका तरी दिसता की बॉर्डरीचेर आमी आयकलां की तुमच्या काणकोण बॉर्डरीचेर पासून ती खूब फुडें आसली, ती कारवार ते सायडीन आसली, बट आतां ते भितर पावले आनी खुबशे हे सायडीन पावल्ले आसा. सो हें आजून पर्यंत ट्रॅकिंग जाल्ली ना. सो हें म्हाका दिसता ट्रॅकिंग ही आमच्या सरकारान करपाक जाय. आनी हो रायट टायम आसा, कित्याक आनीक समज आमी फुडें गेले जाल्यार आनीक एन्क्रोचमेंट जातलें, आनीक खंय ना खंय आमचो जो जागो आसा गोंयचो तो एन्क्रोच करतले. आनी गोंयान बाकीचे जितल्यो हे आसा ते रिसर्वे एक प्रोसेस सुरवात करपाक जाय आनी हें रेजोल्युशन पास करून घेवपाक जाय.